ज्या कलेचें सादरीकरण जाले उपरांत तेजें पुस्तक काडचें देखून ताका दोन मुखेल हांगा आमकां पळोवपाक मेळटा, एक साहित्यीक मूल्य, दुसरें प्रायोगीक मूल्य. म्हणून आमचे कडेन कोंकणींत कांय अश्यो संहिता आसात जांकां आकांताचें साहित्यीक मूल्य आसा पूण प्रयोग क्षमता उणी आशिल्ले कारण ताचो प्रयोग बरो जायना. तो आतां तांणी केलो ना काय आमी करूं ना हाजेर प्रश्नचिन्ह आसा. खरें म्हटल्यार ती गव्हर्मेंटाची जबाबदारी. कारण जेन्ना राज्य भाशेची जेन्ना नाट्य सर्त जाता तेन्ना तिका 50 वर्सां जाता ती सेलेब्रेट करपाक. हो वादाचो विशय म्हाज्या नदरेंतल्यान सामको गौण कसो सारको. कारण खंयचो लेखक कलावंत ही त्या त्या राष्ट्राची राष्ट्रीय संपत्ती आसता आनी आमकां खंयचीच आमची राष्ट्रीय संपत्ती अशा बारीक बारीक अशा विशयांतल्या हातून आमकां होगडावपाची ना. हे नाट्यशिल्प स्पर्धात्मक नाटकान प्रयोगशील नाटकान उबे जातले जाल्यार लेखकान आनी कितले संस्कार आपल्याक स्वताक घालून घेवंक जाय, आनी वाचन कितलें करूंक जाय, अभ्यास करूंक जाय. हें जर उणें पडटा जाल्यार तें भरून काडपा खातीर गोवा कोंकणी अकादमी स्वता कांय कृतीसत्रां पयलीं घेताले, आतां आमी घेवपाची चिंतता. कांय ग्रुपांच्या वांगडा आनी व्हडल्या लेखकांच्या वांगडा म्हजे वादय जाल्ले आसा ह्याच गजालींचेर. रायट फ्रॉम इलियाद धरून सगळीं व्हडलीं व्हडलीं नाटकां लिटरली तशीं उखलून चोरून ती हे केल्ली आसा, कॉपी केल्या. हांव चोरून इतक्याच खातीर म्हणटा कित्याक नांव दिवनासलें. तेणें जर सांगलेलें लेखकान की बाबा हांव ह्या हितूनच्यान घेता म्हणून, आनी एक लायक विष्णू सराचें नाटक आसा डोंगर माथ्यार उजो पेटला, वीच इज लायक डोंगर म्हातारा जाला. ओके. पण तेन्ना तेणें क्रेडीट दिवना. मागीर ते एक्सक्युजीस सांगता लोक की ना ते पॅम्पलेटार छापपाक विसरले बी म्हणून. त्या वेळार जे कोंकणी नाट्य स्पर्धा जावपा जाय ही एक तळमळ आसली आनी तातूंतल्यान कांय लेखक घडले. तातूंतल्यान पुंडलीक नायकान खणखण माती बरयली, दिलीप बोरकरान नाटक बरयलें, एन शिवदास जे आतां पर्यंत कविता कथा हो प्रकार हाताळटाले तांच्यांनी नाटक बरयलें. The voice for coin.